नमस्कार. आयच्या माणका मदें कार्यावळींक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. होय, गोंयकार म्हटलो काय ना, संवसाराच्या चारूय कोनशांनी शिंपडलेलो आसा आनीक एकेका गोंयकाराक वेगवेगळे पद्दतीन वेगवेगळे सुवातेर मागणी आसता. तुमी पळयलां आसतलें, गेल्या एपिसोडाक आमी थोडे भोव कोविडचे क्लिप तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आनीक ह्या सुवातेर इतलो लोक आसलो, तुमी म्हणटले परत परत तेंच सांगता म्हणून. होय, खरेंच इतलो लोक आसलो आनीक ह्या लोकांक जेन्ना सेबिदे दिवार तांचे मदें आयलो तेन्ना लोकांनी म्हज्यान सांगूंक जायना कशे पद्दतीन आवाज करून ताका येवकार दिलो तो. ह्या खिणांत ह्या वेळार आमी सेबी लागीं भासाभास करुया, कोविडच्या कार्यावळीचेर थोडी भोव भासाभास करुया आनी ताच्या जिवितांत कशे पद्दतीन ताणें तियात्रांत पावलां मारलीं तेवूय आमी जाणा जावन घेवया. सेबी आयच्या कार्यावळींत माय मोगाचो येवकार. चडांत चड देव बरें करूं बाब, तियोतन बाब. आनी देव बरें करूं म्हणटा प्रुडंट मिडियाक ही म्हाका संदी दिली म्हूण एक ल्हानसो म्हजो इंटरव्यू आयज तुमच्या मुखार दवरपाक. खरेंच सेबी म्हज्या सांगाताक खूब खुशाल आसा. आमी बरे इश्ट आनीक हेच इश्टागतीचेर सेबी म्हाका दिसता आमी जे भाशेन कोविडच्या देसांत पयलें पावल मारलें ते थोडे अनुभव तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरल्यार आमचे ऑडियन्स चड खुशाल जातले. हय, पयले फावट म्हणजे हांव खूब पाटी पावलां कोविड, बट पयले फावट तुज्या सांगाताक तुका जेन्ना हांव कोविड मेवलो ह्या म्युजिकल शोआक, मँगो बोनान्झा म्युजिकल शोआक, आनी खरेंच खरेपणीन लोक रावताले कित्याक हो म्युजिकल शो एक आत्वेच तरेन तांणी घडोवन हाडलेलो. मँगलोरियन सिंगर्स आसले, गोंयचे सिंगर्स आसले, त्या भायर तांणी ते म्युजीक ऑन स्टेज तांणी ते एके भाशेन सेटअप केल्लें आनी तांचे ऑडियन्स ताचो इतलो आसलो की स्टेजीर वेताच असो बोबो घालूंक लागलो की खरेपणीच गमलें की खरेंच आमकां रावताले ते आमी केन्ना कोविड येतले आनी केन्ना परफॉर्म करतले. आनी तुज्या सांगाताक एक बरें एक्सपिरियन्स पयले फावट कोविड. ह्या आदी हांव जायते फावटी पावल्लो जायत्या तियात्रांक, जायत्या म्युजिकल शो, पूण तुका पयले फावटी मेवलो आनी जेन्ना स्टेजीर ती कांतारां चलतालीं आनी ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स जो येतालो ती आयकून खरेपणीच उमेद भोगली. कित्याक आमी वावुरता कोंकणी भास जिवी दवरपाक, पूण ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स मेवना जाल्यार आमकांय उमेद येना. तर ऑडियन्सूय जाणा, लोक जो बसलेलो आसा तो आमकां आयकता तेवूय जाणा आमी कितें सांगूंक सोदता आनी आमच्या उतरांनी कितें सोत आसा आनी कितली फोट आसा. बेश्टोच तुवें कितें स्टेजीर येवन फोटी सांगल्यो जाल्यार लोक तुका ताडयो मारचो ना. सोत उलयता आनी सोत सांगता तें आयकता आनी लोकांनी ती गजाली आयकल्ल्यो आसा, ताकाच लागून लोक तुका एप्रिशिएट करता. आनी इतलो एप्रिशिएट केलो आनी इतलो येवकार पयले सद्या कोविडच्या पालकाचेर आमी गेल्या तेन्ना आमकां लोकांनी दिलो. खरेंच कुईटच्या गोंयकारांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तांणी म्हाका सपोर्ट केला आनी तुज्या सांगाताक थंयसर आसलो पयले फावट म्हणल्यार तुजे वतीन म्हाकाय देव बरें करूं म्हणून कशें दिसता, कित्याक आमकां ताणें सपोर्ट केलो. खरेंच म्हाका दिसता आमी ही कार्यावळ मुखार वता आसतनाच सेबीक कशे परी ते उलपट्यो घालून ते तांची मागणी आसली तें आमी ह्या खिणांत पळोवया आनी मुखार या. तर तुमच्या मुखार परत एक पावट तुमचे सेवेक येता सेबी द दिवार. नागाक दवरून पळयात सगल्यांची आमची तोंडां उगडटा. मुण्णी आसा सोंसूंक जायें कारण सोंसता ताका कोयंद्यो पोसता. 77 फावटी पासून भुगोस ह्या उतरांचो थोडे फायदो काडटा आनी परत परत क्रिस्तांवांचेर चोडटा. आमच्या देशान आसात इस्कॉलां, शिंगता वेगळ्या धर्माचीं बाळां, ती सगलींच इस्कॉलां आमच्या सरकारान बांदूंक ना. तशींच जाणट्यांक आसात आजिलां, माय पाय नासलेल्या भुरग्यांक गारां, तसल्यांचोय सांबाळ आमच्या मंत्र्यांनी करूंक ना. डायसोसन इस्कॉलां चलयता, पाद्री माद्री थंय इंचार्ज आसता, त्या इस्कॉलांनी फकत क्रिस्तांवांचीच भुरगीं शिकना. खरेंच
सभी ही एक म्हणूं येता एक मज्जा कशी कारण इतल्यो उलपोटी इतलो मोग आनी इतली आपुरबाय परदेसांत हे भाशेन गोंयकारांक मेळप भोव अवघड जाता. आमी पयलां थंय ताणें ब्रास बँडाचोय बरे भाशेन अरेंजमेंट केलो तेच भाशेन आमचोय थोडो भोव परमोस केलो. थोडो भोव म्हणच्या परस जायतो परमोस केलो. तुजे थोडे अनुभव तुवें जायते कडेन भोंवला जायते कडेन शो केल्यात पूण हांगासर कितें तरी वेगळें मेळपाचें म्हणल्यार पयले सद्याक जेन्ना आमी एअरपोर्टार पावले तेन्ना आमकां वेलकम करप कोण तरी पयलेच येवन आमकां रावता आमी येतले म्हूण तें सारकें गरजेचें. कित्याक जायते फावटी आमी पावता आमकां ऑर्गनायझर व्हरोंक लेट येता पूण हांगासर कितें जालें हें एक पयलें एक्सपिरियन्स हांवें पयलें की आमी पावले पूण आमी पावच्या पयलेंच ऑर्गनायझर भायर आमकां वेलकम करूंक आसले रावताले. त्या उपरांत आमकां तांणी वेलकम केलो जावं ते फुलांचे तुरो दिलो आमकां फुडलो स्टेप जेन्ना आमकां हॉटेलान दवरले बरें एकोमोडेशन खावपा जेवपाचो बंदोबस्त बरे भाशेन केलो रेस्टूय मेवलें थोडें आमकां. उपरांत सांजे आमचो शो आसलो सो सांजे आमी जेन्ना हॉलान गेले तेन्ना थोडी भोव रिहर्सल केली टायम मेळटा ते प्रमाणे केली आनी ऑर्गनायझींग तांचें जें आसलें तें एकदम सिस्टमॅटीक आसलें ताचेर आमी एकदम खुशाल जाले कित्याक सारकें सिस्टमॅटीक केल्लें ब्रास बँडाचो बंदोबस्त बरो कित्याक आमी कांतोरीस हांव म्हजे बाबतीन एज अ तियात्रीस आतां जायते सिंगर्स आसा थोड्यांक ते कीबोर्डाचेर म्हणूंक लायक जाता कीबोर्डाचेरूच लायक जाता पूण हांव एज अ स्टेज सिंगर वा एज अ तियात्रीस म्हाका कितें जाय ब्रास बँड आसल्यारूच उमेद येता कांतारां म्हणपाक कित्याक आमची कोंकणी कांतारां म्हणल्यार ते ब्लोईंग आसूंकूच जाय ब्लोईंग इंस्ट्रुमेंट आसूंकूच जाय हें म्हजें घेतो. कित्याक कोणें म्हाका केन्ना म्युजिकल शो पासून कर म्हणटा जाल्यार हांव तो एकूच कीबोर्ड घेवन करिना म्हाका फूल ब्रास बँड जाय पडटा. तशेंच ब्रास बँड म्हाका तें कुवेट मेवलें आनी खरेंच उमेद भोगली. ऑर्गनायझींग म्हणटा तें ताणें एकदम बरे भाशेन केलें आनी जेन्ना ऑर्गनायज बरे भाशेन जाता तेन्ना फुडलें मागीर स्टेप बरे भाशेन जाता. ऑडियन्साचो रिस्पॉन्सूय बरो मेवलो आनीक आमकांय कांतारां म्हणूंक खूब उमेद येयली स्टेजीचेर. होय सांगतलो जाल्यार काळजा मनान दर एक कलाकार दर एक संगीतकार दर एक ऑर्गनायझिंगांतले मनीस खुशाल आसले आनी ह्याच खुशालकायेच्या नारार म्हाका दिसता आमी आनीक एक क्लिप पळोवया आनी मुखार या. मुन्नी आसा सोगोट आयकोन जाणांत मानल्यार दोना तोरफा तोर देव तुका बक्षिता नेणार पोणान तुवें चुक्यो आदारीत तोर जाणा जावन जोरी तूं चूक करीत रावशी मोत्तोच पातकांची जोडटी दिवची पडटा खोर दोगूय फोंडान पडोंक शकतात एक कुड्डो दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखयत तर असल्याच कुड्ड्या मनशांची आयकात परतुपां कानार सादोयता उमक्याकूच बोट दाखयना पयले तेच थाय बिणींग मानी नासलेत आतां मानतात म्हणटात वर्शीप करिना ओढ जाय पासून सोगोट इगोर्जांनी वेताले आतां तेच इगोर्जेन ते वचोंक तयार ना त्या मनशाच्या तोंडार सायबिणीचे आनी इगोर्जेचें नांव केन्नाच आसोना. साबी हें सगळें पयल्या उपरांत आमचे जे ऑडियन्स आसात ते खरेंच खुशाल जाले पूण म्हाका दिसता आमचे जे कुवेटचे भाव आसात जे आयज थोडे भोव गोंया आसात तेच भाशेन जे कुवेट रावन ही कार्यावळ पळयतात ते खरेंच काळजा मनान सॅबीक म्हजे बरोबर परत एक पावट पळोवंक खुशाल जाले आसतले. सॅबी आमी कुवेटची भोंवडी सोंपोवया आनी आमचे गोंयचे भोंवडेचेर धांवती नदर मारता आसतनाच ह्या तियात्र पालकाचेर तुजी कशी सुरवात जाली? एक्चुली म्हजो पांय तियात्रीस पयलो म्हज्या पांयान आमच्या गांवांत तियात्र दाखयले आनी जायते जाण म्हणटाले पांयच्या ओन हो पूत सुबेज करतलो आनी सुबेज करून दाखयतलो आनी आयज म्हाका त्या उतराचो उगडास येता. खरेपणीच हांव म्हणना म्हज्या पांयच्या ओन हांवें सुबेज केलें हांव नकळो म्हज्या पांयान कितलें केल्लें म्हणजे कित्याक म्हज्या उगडासान ना एक दोन तियात्र बरयल्ले हे लोक सगळे सांगतात गांवांत दाखयल्ले पूण
प्रोफेशनल लेवलार रावंडाच्या शोआंक तो पावोंक ना. गांवांत दाखयले काबार गेले. पायचें नांव आमच्या ऑडियन्साक सांगत जाल्यार तांकां परत उगडास आसात. म्हजो पाय आतां ह्या संवसारांत ना, तर म्हज्या पायचें नांव लेट टॉमी पास्क्वाल डायस. 12 वर्सां जालीं तो सोंपल्यार. पूण जायते जाण म्हाका म्हणटात पायचें तुवें हाडलें, पायचें तुवें हाडलें. तर हीं उतरां आदलीं म्हज्या कानार सादवता कितें पांयच्या ओन सुबेज हो ताचो पूत कोत्तलो. आनी खरेंच म्हाका दिसता पांयन जो म्हजो स्टेप मारलो ताज्या ओन हांवें फुडें व्हेलां. आनी लोकांकूय हांवें एप्रिशिएट करता, कित्याक लोकांनी म्हाका मानून घेतलो म्हणून हो स्टेप हांवें फुडें मारलो. आनी आमी कितें कोत्तात तें म्हज्या फायद्याक लागून अशें न्हय, आमी 10 जाणांच्या फायद्याक लागून ह्या स्टेजीर उलयतात, दाखयतात. तर पयलोच हांव गल्फाक आसलो, दुबय. 2 वर्सां दुबय. फ्रॉम 97 to 99 दुबय काम केलें एज अ प्रोफेशनल. आय एम अ प्रोफेशन, बाय प्रोफेशन आय एम अ शेफ एक्चुली. सो मागीर दुबय सोडून हांव 2000 वर्सा मिलेनियम इन 2000 आय हॅव जॉयंड सेलिब्रिटी क्रूज लायन. बोटीर गेलो हांव. बोटीर वचोन बोटीर तरी आसतना तकलेन म्हणजे तें घुंवतालें कितें तरी करूंक जाय, कित्याक ती रक्तान आसली उमेद कितें तरी करूंक जाय. बट म्हणटात न्हय वेट पोटाक लागून मेळचें पडटा. सो हांव गेलो, तो स्टेप हांवें घेतलो. मागीर बोटीर म्हजो एकलो म्हाका फ्रेंड मेवलो कामिलो. ताणें मारिया सीडी काडलेली. ताणें म्हाका एक संदी दिली आपणाक एक कांतार कंपोज करून दी म्हूण. तर हांवें ताका तें एक कांतार कंपोज करून दिलें. गोंयच्या वयर, गोंयची भोंवडी, गोंयान कसले एक्टिविटीज जाता, बोंदेरां जाता, जावं कार्निवल जाता वा कितें जाता ताचे वयर कांतार. आनी तें कांतार आयकोता जायत्या जाणांनी म्हाका म्हटलें कांतार बरें. नांव सायडीक आसलें, लिरिक्स बाय सेबी डायस. तेन्ना सेबी दे दिवार म्हूण नासलें, सेबी डायस म्हूण ताणें घालें. मागीर हांव बोट सोडून जेन्ना गोंया आयलो, आल्फी आर्ट्स प्रोडक्शन आमचो आल्फी दे दिवार, तो म्हजे मिसिसीचो मामा जाता. सो ताणें म्हाका आपणाच्या तियात्रान कांतार म्हणूंक संदी दिली. पयलेंच कांतार हांवें ताच्या तियात्रान म्हणलें तें ऑब मुसगालो ना म्हणटालो पळय ते कांताराची लायन अशी आसा. फामिलीन आमच्या कोणूय मरत तर कोरेंच काळजांतान आमकां दूख जाता. जायत्याच मरणाक हांवें वचोन पळयलां. आयकात संवसारान या कितें घडटा. हो चाच्या बिटाचेर हें हांवें कांतार गेलें. आनी ते 8 बारांचेर आसलें. सो त्या कॉम्पिटिशनाक वंदना प्रोडक्शन हांगासर केलें ताणें म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो. थिंगासर सावन म्हजी उमेद आनीक वाडली म्हणजे हांवें त्या सुपर स्टेशनाचेर आनी आमी क्रिस्तांवां कशें फालतूर देसपेस करता, शिमित्री बायलान खावप वांटप आनी ताचेर हांवें तें सगळें सांगलेलें. ती उमेद वाडली. थिंगासर आल्फेडीच्या तियात्रान हांव नाचलो, पातिंबो तियात्रान नाचलो, पुंडला तियात्रान नाचलो, पुरो आमी त्रास काडला त्या तियात्रान नाचलो. आनी खरेंच हांव आल्फी त्या दिवाराक एप्रिशिएट करता, कित्याक ताचे उद्देशी आयज हांव वयर सरोंक पावलो. कित्याक सभी मदेंच बडी मारतात. जायते फावटी आमचे मदले जायते तियात्रिस्ट जे आदले उगडास विसरतात, कारण एक बऱ्या प्रोफेशनल ट्रुपांत पावल्या उपरांत आदीं कितें घडलां. हय सारकें ना, पूण तशें जावंक उपना. कित्याक तुजो पास्ट तुवें केन्ना विसरोंक उपना. बिकॉज आमी इंग्लिशीन म्हणटा एवरीबडी हॅज गॉट द्या पास्ट एंड हॅव गॉट द्या फ्युचर. सो पास्ट कितें जालां, तुका कोणें पयलो चान्स दिलो, कोणाक लागून तूं वयर सरलो. आनी हांव सदांच हांवें एक कांतार पासून म्हणलां, पयलोच म्हाका हाडपी आल्फी दे दिवार म्हूण. हांवें तें कांतार एलियासाच्या सिडीन म्हटलेलें आसा. आगोस्तिनाक, कॉमेडियन आगोस्तिनाक हांव तें कांतार म्हणटालो बालकार. सो तेज्या उपरांत म्हाका कोणेच्यान बाब एंड्रून म्हाका म्युजिकल शोआंक व्हेलो, आन्सेतान व्हेलो. आनी तेज्या उपरांत मागीर तो क्लिक जावन आनी हें सेबी दे दिवार नांव पडप बाब एंड्रूक लागून. कित्याक हांवें ताका सांगलें दिवार म्हूण घाल नाका रे बाबा. दिवार कित्याक हांव रावतां दिवाळेन, पूण म्हजो विलेज नारवा. सो नारवा म्हणटा म्हणून नारवा म्हणटा ती कोणाक गमचें ना दिवार. सो दिवार तें ते दिवारूच जालें. सो तेज्या उपरांत म्हाका रोखडोच कॉमेडियन डॉमिनिकान प्रोफेशनल तियात्र रवींद्र भवनान चलतालो तेन्ना म्हाका म्हणलो एक कांतार म्हणूंक जाय आपल्याच्या तियात्रान. ताणें म्हाका चान्स दिलो. ताज्या तियात्रान हांवें कांतार तें एडवर्टायजाचेर म्हणलें. एडवर्टायज जशे परी फटयतात तसो सरकार लोकांक फटयता म्हूण एडवर्टायजाच्यान सरकाराचेर हाडलें. सो तें कांतार म्हजें नॉमिनेट जालें प्रायजाक नॉमिनेट जायना. पण रोखडोच म्हाका कॉमेडियन आगोस्तिनान थ्रू जुनियर नेल्सनान म्हाका इंट्रोड्यूस आगोस्तिनाक केलो. आगोस्तिनान ऑपॉर्च्युनिटी दी दोतोर तियात्रान. आगोस्तिनाचे तियात्र नाचलो, दोतोर तियात्र नाचलो आमी. हें आमचें गोर तियात्र नाचलो, करप्शन